पोरवरी शिगमोत्सव समितीचो व रोमटा मेळ तुमच्या मुखार येता. आमच्या मजगती आयिल्ले आसा आमचे थळावे आमदार आणि गोंय राज्याचे टुरिझम आयटी प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी इलेक्ट्रॉनिक्स अँड कम्युनिकेशन मिनिस्टर श्री रोहन अशोक खंवटे. मोठ्यान ताळे मारून ताका आमी हांगा येवकार दिवया. तशेंच तांच्या सांगाताक आसा सालिगांवचे MLA आणि चेअरमॅन गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन श्री केदार नाईक, तांकांय ताळे मारून आमी येवकार दिवया हांगासर. तशेंच आमच्या मजगती आसा बाय रेश्मा बांदोडकर, प्रेसिडेंट ZP नॉर्थ. तशेंच श्री अमित अस्तोडकर ZP सुकूर, संदीप साळगांवकर ZP पेनादी फ्रांस, स्वप्नील चोडणकर सरपंच पेनादी फ्रांस, बाय सोनिया पेडणेकर सरपंच सुकूर. तसेच विनीत परब प्रेसिडेंट BJP गोवा पोरवरी आणि सालिगांव मतदारसंघाच्या सगळ्या पंचायतीचे पंच मेंबर आसा. नेटान ताळे मारून आम्ही सगळ्या या मानेस्तांचे एकदा जोरदार स्वागत करूया. पोरवरी शिगमोत्सव समिती हांच्या तर्फे हांव सगळ्यांचे मनाकाळजांसून स्वागत करता. सगळ्यांक पयलीं जो रोमटा मेळ तुमच्या मुखार येता तो आसा पोरवरी शिगमोत्सव समितीचो. पोरवरी वाठारांचे सगळे भुरगे ह्या मेळाक आसा. पोरवरी शिगमोत्सव 2026 हितून सगळ्यांक पयलो जो रोमटा मेळ हांगा तुमच्या फुकान येता तो आसा पोरवरी शिगमोत्सव समितीचो. पोरवरी शिगमोत्सव समितीचो रोमटा मेळ. चला मोठ्यान ताळे मारया तेंच्या खातीर. आमच्या पोरवरी वाठारांची सगळी चलयो या रोमटा मेळाक जमा जाल्ली आसा. खूब प्रॅक्टीस करून मेहनत करून तेंच्यांनी हो रोमटा मेळ हांगा सादर करता.
रोमटा मेळा कित्याक जोरदार ताळे मारया पटोरी वाठारांची सगळी ल्हान भुरगीं व्हडली भुरगीं ह्या रोमटा मेळ्यान सहभागी जाल्ली आसा. Udra.
आणि आता सुरुवात करता फॅन्सी ड्रेस स्पर्धेची. तरुणच्या रंकाव्याच्या उपरांत सुरुवात करता आम्ही फॅन्सी ड्रेस. रंकाम्या तुमच्या मुखार गेल्लो आसा तो पर्वरी शिगमोत्सव समितीचो. आणि आता सुरुवात करतो आम्ही फॅन्सी ड्रेस स्पर्धेची. फॅन्सी ड्रेस स्पर्धेचं पहिलं स्पर्धक आमच्या मुखार माणकुला बाबू देव वेंकटेश्वर असो हांगासर यो. पार्टिसिपंट याद धरा, जजीस सगळे हांगासर आसा, सो हांगान परफॉर्म करपाचो. पार्टिसिपंट नंबर 1 तुमच्या मुखार आसा. ज्युनियर फॅन्सी ड्रेस स्पर्धेचो पहिलो स्पर्धक पार्टिसिपंट नंबर 1 तिरुपती बालाजी जाल्लो आसा तो. ल्हान भुरग्यांक ते ताळयो मारा, पांय पडल्या जाता तेका, देवाच्या रुपान आयल्लो आसा हांगासर. ओके यो बाबू यो चल. ओके नेक्स्ट आता पार्टिसिपंट नंबर 16 नंबरचो हो पार्टिसिपंट आसा माणकुले बाय झाशिकी राणी लक्ष्मीबाई. फाटीक एक ल्हान भुरगे तेणे बांधलेले आसा आणि लढायेक वयता हे राणी लक्ष्मीबाई. चला ताळे वाजत रावपा जाय भुरग्यां खातीर. चला फुडलो जो स्वातीर येता तो माणकुलो बाबू राग आयल्लो राम आणि त्याच्या सांगाताक आसा माणकुले सीता. या बाबूचा नंबर आसा 17 आणि या बायचा नंबर आसा 18. ओके 17 आणि 18 ल्हान ल्हान बाणकुली भुरगीं वेशभूषा करून हांगासर ह्या सर्तीन भाग घेता. सर्ती भाग घेवप
हे बरें व्हडपण आसा कारण प्रायज हे सेकंडरी आणि राम लक्ष्मण राम आणि सीतेच्या ह्या रुपांनी भुरगीं जाल्ली आसा. फुडल्या सुवातेर येता बजरंग बली हनुमान. हनुमान आयल्लो आसा तुमच्या मुखार आणि हनुमानाचो नंबर आसा 19. 19 नंबरचो हो स्पर्धक ज्युनियर कॅटेगरींतलो फॅन्सी ड्रेस स्पर्धक नंबर 19. 19 नंबरचो थंय पळय मारुती जावन आयल्लो आसा. आणि फुडें येता परशुराम फॅन्सी ड्रेस नंबर 9. नंबर 9 9 नंबरचा पार्टिसिपंट भगवान परशुराम जाल्लो आसा. हातीन परशु बाण धनुष्य घेवन आयल्लो आसा. नेक्स्ट पार्टिसिपंट येता गरुड जाल्लो आसा. हो पार्टिसिपंट नंबर 6. लुक दॅट साइड. पार्टिसिपंट नंबर 6 गरुड जाल्लो आसा. माणकुले भुरगे यांच्या खातीर ताळ्यो भरपूर पडपा जायो. ल्हान ल्हान भुरगीं विविध रुपां घेवन हांगासर आयिल्लीं आसा ह्या फॅन्सी ड्रेस स्पर्धेक भाग घेवपाक. आनी फुडलो स्पर्धक जो आसा तो नंबर 12 राम जाल्लो आसा. नंबर 12 राम जाल्लो आसा. स्पर्धक नंबर 12. हॅलो 12 नंबरचा हो स्पर्धक. आणि नेक्स्ट पार्टिसिपंट जाल्लो आसा शिवाजी. हॅलो शिवाजीचे रूप घेवन हांगासर माणकुलो बाबू आयिल्लो आसा आणि त्याचा नंबर आसा 29. 29 नंबरचा हो स्पर्धक छत्रपती शिवाजी महाराज जाल्ले आसा. जय भवानी जय शिवाजी. स्वराज वाला जग प्रसिद्ध अधिकार आहे तो भी मैदानात. वाचलो माणकुलो शिवाजी. आणि फुडल्या सुवातीर येता परत एकदा राणी लक्ष्मीबाई झाशीची राणी लक्ष्मीबाई. पार्टिसिपंट नंबर आसा 23. 23 नंबरचे पार्टिसिपंट. ओके बाय उलय. रानी लक्ष्मीबाई मैं उदासी नहीं दूंगी. हर हर महादेव हर हर महादेव. ताळे जपात्या बाया खाती त्याने म्हटले हर हर महादेव. ओके फुडल्या पार्टिसिपंट नंबर 31 हे जाल्ले आसा नर्स. Hello everyone, my name is Narayani Narvekar. I am nurse. Help करो बरे काम. तुमका जर माझो नंबर जाय 304893 थँक यू. ओके हे असले नर्स. ओके फुडल्या सुवातेर येता आमचो रेनेर बाब. बरे मोठे नाल घेवन येल्लो आसा हो माणकुलो बाबू. रेनेर जाल्लो आसा आणि हेजो नंबर आसा 39. पार्टिसिपंट नंबर 39. माझे नाव शोन. ओके जाले. ऍक्च्युली पार्ट घेवप आणि सगळ्या लोकां फुड्यान 4 उतरां उरप हे खूप धाडसाचें कारण आसा. ताळे जावपा त्या भुरग्यां खातीर एकदा
फुडले सुवाते येता पार्टिसिपेंट नंबर 8. नंबर 8. ओके, एक देवी जाल्ली आसा बाय नंबर 8 नंबर. ओके, पार्टिसिपेंट नंबर 8. जजीस नोट करा. ओके, नेक्स्ट फॅन्सी टेस्ट नंबर 25. 25 नंबरचो वो पार्टिसिपंट नरसिंह जाल्लो आसा. ओके, नरसिंह जाल्लो आसा. मी कोण? मी तुझा काळ आहे. काय म्हणालास? ब्रह्मदेवाने तुला वरदान दिलं आहे. आठवते वरदान. हे मूर्ख हिरण्यकश्यपू, बघ माझ्याकडे. नाही मी मनुष्य आणि नाही प्राणी. मी अर्धा मनुष्य आणि अर्धा प्राणी, म्हणजेच नरसिंह. बघ मावळत्या सूर्याकडे. आता नाही दिवस आहे आणि रात्र. आता संध्या बेला आहे. तू नाही जमिनीवर आणि नाही आकाशात आहे. तू माझ्या मांडीवर आहे. तू नाही घराच्या आत आणि नाही बाहेर. तू घराच्या चौकटीवर आहे. नाही माझ्याकडे अस्त्र या शस्त्र. बघ माझ्या नखांकडे. मी तुझा सर्वनाश करत आहे. वसलो नरसिंह. ओके, फुडले माणकुले बाय येता नंबर 7. पार्टिसिपंट नंबर 7. लहान भुरगे जाल्ले आसा हांगासर. नंबर 7. नंबर 40 कांतारा. पार्टिसिपेंट नंबर 40. ओके, जस्ट परफॉर्म, जस्ट तोंड दाखयानी वचा, काय प्रॉब्लेम ना. वेशभूषा ही उलोवपाची गरज ना. पार्टिसिपेंट प्लीज नोट, उलोवपाची गरज ना. फक्त क्या बात आहे. तळे झोपा त्या बाय खातीर या. Okay, wonderful. चला, next. Okay, number 11, participant number 11. काली माता. Okay, wonderful. Number 11, participant number 11. Okay, next is participant number 32. Number 32. याद धरा, जज दोन कडे जाता, एक हांगासर आणि एक फुडल्याकडे. त्यांना परफॉर्म दोन्ही कडे करपाक जाय. Okay, this was participant 32. Next is participant number 34. Number 34. Yes, sir, Lakshmi. Participant number 34. Okay, wonderful. ताळे मला वाचन भुरग्यांक खातीर.
तिका मोटिवेट करपाक ताळ्यांची खूप गरज आहे. नेक्स्ट आसा वीरभद्र नंबर 33, पार्टिसिपंट नंबर 33 वीरभद्र. ओके वंडरफुल. चल बाबू चल पुढे हो. ओके नेक्स्ट पार्टिसिपंट नंबर 38 नंबरचे पार्टिसिपंट. ओके थँक्यू. चल नेक्स्ट राखणदार नंबर 24 पार्टिसिपंट नंबर 24 राखणदार जाल्लो आसा. मातशे ताळे मारा न्ही. ओके दॅट वॉज पार्टिसिपंट नंबर 24. नेक्स्ट जी परंपरा सध्या एकदम लुप्त झाली आसा ती म्हणजे वासुदेव पार्टिसिपंट नंबर 24. पार्टिसिपंट नंबर 24 जजेस नोट करो. ओके नेक्स्ट इज पार्टिसिपंट नंबर 10 बालकृष्ण लहान कृष्ण जाल्लो आसा. पार्टिसिपंट नंबर 10. ओके वाजयली म्हणली. ओके नेक्स्ट पार्टिसिपंट नंबर 43 पार्टिसिपंट नंबर 43 वेंकटेश भगवान वेंकटेश जाल्लो आसा. पार्टिसिपंट नंबर 43. ओके नेक्स्ट राम जाल्लो आसा. पार्टिसिपंट नंबर 42. पार्टिसिपंट नंबर 42. नेक्स्ट आसा तो ब्रह्मा. ब्रह्मा विष्णू महेश. ओके चला नेक्स्ट पार्टिसिपंट नंबर 27 27 नंबरचा पार्टिसिपंट देव जगन्नाथ जाल्ले आसा. पार्टिसिपंट नंबर 27 जजेस नोट करा. 27 नंबरचा पार्टिसिपंट देव जगन्नाथ. या चल पुढल्या साठी आता पार्टिसिपंट नंबर 26 विश्वरूप हे रूप धारण झाल्याचं हे काय पार्टिसिपंट नंबर 26. ओके नेक्स्ट मत्स्यावतार विष्णू मत्स्यावतार घेतलेलो हे ते दाखयता हांगासर. नंबर आसा 21 जजीस नोट करा. पार्टिसिपंट नंबर 21 नंबरचा पार्टिसिपंट मत्स्यावतार त्यांचे सादर केल्लो आसा. ओके नेक्स्ट विष्णू नंबर 30 पार्टिसिपंट नंबर 30 माणकुलो असो विष्णू अवतार. विष्णू जाल्लो आसा. बाबू यशा बाय पुढे पुढे. विष्णू जाल्लो आसा तुमच्या मुखार हो माणकुलो बाबू. सॉरी बाय मातशे ताळे मारले बरें दिसतलें न्ही. गव्हर्मेंटान टॅक्स लागना ताळ्यांचेर अजून. ओके चल ओके नेक्स्ट आसा पार्टिसिपंट नंबर 5 पंचमुखी हनुमान तुमच्या मुखार येता.
पंचमुखी हनुमान तुमच्या मुखार असा. चला सगळ्या म्हणूया जय श्रीराम. क्या बात है. ओके नेक्स्ट. ओके नेक्स्ट असा पार्टिसिपंट नंबर 44 भटजी झालेला असा. भटजी कोणाक पूजा करपाची आसा तांगे वचयता. पार्टिसिपंट नंबर 44. ओके व्हेरी गुड. चला नेक्स्ट पार्टिसिपंट नंबर 20 मयुराचेर बसून स्वारी करून आयल्लो आसा हो पार्टिसिपंट नंबर 20. हॅलो सगळ्या लोकांक नम्र विनंती मातशें आमकां सहकार्य करचे तुमचे. तुम्ही ती देडून मातशी फाटीं रावचे. आतां रोमटोमेर सुरू जाता. मातशें तुम्ही फाटीं रावा प्लीज. आमकां सहकार्य करा तुम्ही. ही तुमचे कडेन नम्र विनंती आसा. सगळ्यांनी मातशी फाटीं रावची. जाल्यार तुमकां पुलीस मागीर फाटीं चुकल जाल्यार त्याच्यात पयलीं तुमी मातशें फाटीं रावची. was the participant number 20. Next at the participant number 4. तुकाराम जाऊन आयल्लो आसा. संत तुकाराम participant number 4. मातशें ताळे जपान आयल्लो असो उगो पळयता. तुकाराम जाऊन आयल्लो आसा. संत तुकाराम. ओके चल नेक्स्ट पार्टिसिपंट नंबर 2 परत वासुदेव जाऊन आयल्लो आसा हांगासर. ओके वासो माणकुलो वासुदेव. ओके वासुदेव हे ताळे मारा. अशो लहान वासुदेव आसा त्या बघूया. ओके नेक्स्ट नंबर 37. 37 नंबरचो पार्टिसिपंट. सात घोड्याचे रथार बसून आयल्लो आसा सूर्यदेव. ओके पर्सन नंबर 37 ताळे जपान्या खातीर सूर्यदेव जाल्लो आसा तो. ओके मारलो पण. चलो नेक्स्ट पर्सन नंबर 14 राखणदार. पर्सन नंबर 14 राखणदार जाल्लो आसा. नेक्स्ट वासलेलो राखणदार. नेक्स्ट 41 नंबर. हॅलो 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 41 नंबरचा पार्टिसिपंट. हॅलो काली जाता. हॅलो हॅलो काळ भैरव. सॉरी काळ भैरव. हॅलो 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 नेक्स्ट 15 नंबर. हॅलो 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 हॅलो
15 नंबरचे पार्टिसिपंट किश. हॅलो हॅलो ओके व्हेरी गुड. चला काय दाखवता माझ्या खातीर या. हॅलो हॅलो ओके लास्ट पार्टिसिपंट. ओके काय दाखवता माझ्या खातीर पर्सन नंबर 36. ओके आता सिनियर कॅटेगरीची सुरुवात. जय जगन्नाथ पर्सन नंबर 14 सिनियर कॅटेगरी. जय शंकर पर्सन नंबर 14 जय जगन्नाथ. मैं हूँ जगन्नाथ. कौन है दुष्कर जो मुझे ललकार रहा है? हिम्मत और दम है तो सामने आओ. हे मूर्ख हिरण्यकश, मैं कृष्ण, मैं भोलेनाथ, सारी सृष्टि का निर्माण ही मैं हूँ और तू मुझे ही चुनौती दे रहा है. ओके वंडरफुल. चला काय दाखवत आहे लॉर्ड जगन्नाथ खातीर. हर इंसान मेरा भक्त है और तू मेरी ही चेष्टा कर रहा है. अब तो मैं नरसिम्हा हूँ. मेरा पूरा शरीर चीर फाड़ के रख दूंगा. सामने आओ हिरण्यकश, सामने आओ. तेरी माँ तुझे बुला रही है. तेरी माँ तुझे बुला रही है. ओके also जगन्नाथ लॉर्ड जगन्नाथ. ओके नेक्स्ट. विठोबा पंढरपूरचा विठोबा. विठोबा विटेवरी उभा. चला नेक्स्ट. चला विठोबा खाली काय झोपत नाही. दर्शन झालं आमका विठोबाचे. ओके नेक्स्ट पार्टिसिपंट. कृष्ण पर्सन नंबर. मैं आपको पराजित कर सकता हूँ. पर्सन नंबर 1. इसी क्षण में आपको पराजित कर सकता हूँ. महाबली भीष्म, मेरी क्रोध की अग्नि को बढ़ाने का कार्य मत कीजिए. आप और मैं अपनी योजना नहीं वादा बन के खड़े हैं. अब यदि आपने शस्त्रों का त्याग नहीं किया तो अवश्य कृष्ण. मैं आपका वध दूंगा. ओके पार्टिसिपंट याद धरा. जो जी दोन कडे येता एक या स्टेजीर आणि एक फुडल्या स्टेजीर. तुका दोन्हीकडे परफॉर्मन्स करपाक जाय. मैं आपका वध कर सकता हूँ. मैं ना ही वासुदेव कृष्ण हूँ, मैं ना ही यदुवंश, मैं ना ही मानव हूँ. मैं परब्रह्म हूँ श्रेष्ठ. मैं ही सत्य ज्ञान और धर्म हूँ. मेरी अनुमति से आप जीवित रहे. पर्सन नंबर 1 आप जीवित हैं श्री कृष्ण. और मेरी अनुमति से आप मृत्यु को प्राप्त होंगे. ओके ताली दाखवत आहे श्री कृष्ण खातीर. ओके व्हेरी गुड. चला नेक्स्ट. पर्सन नंबर 2 सिनियर कॅटेगरी. अष्टकाली. अष्टकाली वो ड्रेस त्यांच्यानी केलेलं असं. कर्म में, मोक्ष भी मैं, प्रकाश में, कंकार भी मैं, नंबर 2 पार्टिसिपंट. अंत में, आरंभ भी मैं, गौरी में, महाकाली हूँ मैं, अष्टकाली हूँ मैं, अष्टकाली हूँ मैं. ओके ताली दाखवत आहे. पर्सन नोट करा. पुढे अनेक परफॉर्मन्स कसं पटल तुमका जजेस आणि पुढे बसलेले असतात. ओके नेक्स्ट इज पर्सन नंबर 3. अबो यमराज. आणि आम्ही तर काय चालले कोण का म्हणून. औत शेवट, औत सत्य, औत काळाचे चक्र तुमच्या लखलखत्या संसारात
हांव काळोख लक्ष हांव तुमची प्रार्थना करतली हांव तुमचे राज्य कारण हांव मरणाचो स्वामी साक्षात यमराज Okay, very good. Come on, next. चला पार्टिसिपेंट नंबर 4. राखणदार झालं असं परत. पार्टिसिपेंट नंबर 4. राखणदार झालं असं असं. रंग माझा काळो पायाक माझ्या वाळो माका म्हणतात शिमेवयला राखडो बाबा पकडो आवडीत काय गे सारो रोड पिढी कोण बघा खाली गे शिमेचा मान माझोच घे त्या शिम्यार माझो मान खाऊच तो राखणदार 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 Wonderful. Okay, next participant number 7. Number 7 participant. Devi Dallasai. Hello. Okay, very good. Participant number 7. Hello. शिगमोत्सव परवरी 2026 आता हांगा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाचे जजींग चालू आसा ताचे फाटोफाट अवघ्या मिनटान हांगा रोमटामे येतले Okay, next participant number 9. Number 9 participant येता हांगासर. अवघ्या मिनटान हांगा रोमटामे स्पर्धेक सुरवात जातली जजीसांक आमी विनंती करता की तांच्यांनी जशी जशी आमी नांवां सांगता तशी तशी आपली नोंद करून घेवची Okay, चला सुरुवात करूया. Participant number 9. Start. हांगा गॅप आसा हांव सगळ्या स्पर्धकांक मागता की मातशे बेगीन फुडें येवचे गॅप भरून काडचे पेन्सिडंट जे कॉम्पिटिशनचे कॅन्डिडेट आसा पार्टिसिपंट आसा तेंच्यांनी मातशे फुडें येवचे हांगा बरेच गॅप आसा Okay, सुरेश मसाला नको. सगळ्या पार्टिसिपंटांक हांव मागता की मातशे बेगोबेग फुडें येवचे Okay, wonderful actor. Participant number 9. Next. Participant number 10. तुमच्या मुखार येता सुरेश प्रभुकर. सुरेश प्रभुकर साहेब मस्त येऊन आपा बघा. चला मातशे सायडीक रावा. रिक्वेस्ट करता सगळ्यांकडे मातशे सायडीक रावा. पार्टिसिपंट नंबर 10 तुमच्या मुखार येता आणि आता याला पार्टिसिपंट नंबर 12. जय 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 महाकाली हर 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 महादेव सच्चा घोरी सच्चा सच्चा घोरी हमेशा सच पर विश्वास रखता है और सच पर विश्वास रखने वाले हमेशा नौवीं होते हैं। सच पर विश्वास रखने वाले हमेशा नौवीं
सम्मान जैसी शब्दावली अघोरी क्या है जीवन बच्चों पार्टिसिपेंट नंबर 12. सम्मान की शब्दावली Next comes participant number 13. अघोरी क्या है अर्थ जिसमें गौर न हो जय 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 महाकाली हॅलो सगळे आम्ही हांगा जे कोण उबे आसात तांकां सगळ्यांक माहीत Next person number 13. भितर वचचे फाटल्यान जे लोक आसतात तांकां दिसना मातशें हांव पोलिसांक रिक्वेस्ट करता की मातशें तुमी रिक्वेस्ट करात आमच्या सगळ्या लोकांक आमी विनंती करता की तांच्यांनी मातशें फाटल्यान वचचे आमच्या फाटल्यान जे लोक आसा तांकां दिसना आपने तो हिरण्यकशिपु का वध कर दिया है। अब आपको क्या चाहिए? तो आप नहीं मानोगे। मैं हूँ महादेव का 14 अवतार शरा। Wow. Participant number 13 so. Okay, next. Participant number 15. 15 नंबरचा participant तुमच्या मुखार येता. विष्णू जल्लो सर. Wonderful. Okay. 15 नंबरचा participant next आता जजेस नोट कर ज्युनियर कॅटेगरीचा 22 नंबर. ज्युनियर कॅटेगरीचा 22 नंबर शिवशंभू. रस्त्याच्या मधोमध कोणी चलचे न्ही आम्ही विनंती करता सगळ्यांनी मोदी कोणी चलपाचे नाही मातशे सायडीक रावपाचे 22 नंबरचा पार्टिसिपंट ज्युनियर कॅटेगरीचा. नेक्स्ट आता सूर्य 5 रुपयाच्या 5 कृष्ण. ओके कृष्ण सांगायला असा म्हणतो आपण आणि त्याचा नंबर असा 35 ज्युनियर कॅटेगरी 35 नंबरचा पार्टिसिपंट. सगळ्यांकडे मी विनंती करता की चला, मातशे सगळ्या पोलिसाच्या विनंतीक मान देऊन मातशे फाटी वचचे. पोलीस रिक्वेस्ट करतात की हांगा सगळ्यांनी मातशे फाटल्यान वचपाचे. ओके सगळ्या फॅन्सीडेस पार्टिसिपेंट जोरदार टाळ्या मारूया. ओके आणि आता सुरुवात जाता आमचे पारंपरिक असे नृत्य प्रकार तुमच्या मुखार. पहिला नृत्य प्रकार घोडामंडी घेऊन येता टीटो स्पोर्ट्स अँड कल्चर क्लब सोयी रंगासोला प्रमाण घोडेमंडी सादर करता. मोठ्या टाळ्या मारून त्यांना आम्ही योगदान देऊया. टाळ्या दाखवता या प्रोग्राम खातीर टीटो स्पोर्ट्स अँड कल्चर क्लब सोयी रंगासोला या प्रकार येता तुमच्या मुखार. पोरोली शिगमोत्सव समितीन हांगासर घडोवन हाडलेलो पोरोली शिगमोत्सव 2024 हितून तुमच्या सगळ्यांचे मनात आसा तो परत ऑर्गनायझेशन कमिटीतर्फे स्वागत करतात.
स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब पैंगीण परीक्षकांक विनंती करता की त्यांनी या स्पर्धकाची नोंद घेवची. रस्त्याच्या मधोमध कोणी चलचे नाही असे आम्ही सगळे विनंती करता. परभणी शिमगोत्सव आयोजित शिमगोत्सवाचे पहिले पथक स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब पैंगीण. परभणी शिमगोत्सव आयोजित शिमगोत्सव परभणी आयोजित आयचे दुसरे पथक जाऊन आता विजया कला मंडळ फोंडा कुर्डी. हांव जजीसांक विनंती करता की त्यांच्यानी ह्या पथकाची नोंद घेवची आणि सगळ्या स्पर्धकांक आमी रिक्वेस्ट करता की हांगा दोन कडेन परीक्षण जाता, हांगा प्लस फुडें दोन्ही कडे तुमची आपली कला आमच्या मुखार सादर करची. विजया कला मंडळ फोंडा आमकां मागता की तांच्यांनी आपल्या पथकाक रोमटामेळाक सुरवात करची. मातसो टाइम वेस्ट करचो नाही. ताच्या पहिले श्री परशुराम क्रीडा संघ काणकोणा हे आपले पथक तुमच्या मुखार काणकोणा
परीक्षकांनी मातशी नोंद घेवची 2 नंबर पथक श्री परशुराम क्रीडा संघ काणकोण आणि ताचे उपरांत विजय कला मंडळ फोंडाकुटी हे पथक आमच्या मुखार आपली कला सादर करतले फोक डान्स नंबर 2 जजेस प्लीज नोट सुरुवात करची
थँक्यू. परत एकदा तुमकां फुडें परफॉर्मन्स करचें पडटलें. श्री परशुराम कला संघ काणकोणा सगळ्या स्पर्धकांक विनंती करता की तुमी मातशे फुडें वचचे. परतून एकदा तुमकां फुडें परफॉर्मन्स करपाचें आसा. हांगा लोक मदीं पावले आसा. हांव सगळ्या पोलिसांक रिक्वेस्ट करता की मातशे सगळ्या आमच्या लोकांक विनंती करची. तशेंच आमचे व्हॉलिंटियर जे आसात तांकांय हांव विनंती करता की मातशे हांगा लोक मदीं पावले आसात. तुमच्या मुखार तिसरो स्पर्धक जावन आसा विजय कला मंडळ फोंडा कुर्टी. परीक्षकांक विनंती करता की तांच्यांनी ह्या स्पर्धकाची नोंद घेवची. फोक डान्स नंबर 3. सगळ्यांक विनंती करता की ह्या 10 मिनटां भितर तुम्ही आपली कला आमच्या मुखार सादर करची. तुमचे टाइम लिमिट जावन आसा फक्त 10 मिनटां. तुमचो टाइम स्टार्ट जाल्लो आसा. परीक्षकांक हांव विनंती करता की तांच्यांनी ह्या स्पर्धकाची नोंद घेवची. हांगा कोणीय मदीं भोंवचे नाय.
फोक डान्स चालू असता तरी असताना चौदा भांगा चालू असा प्लीज पार्टिसिपंटांना डिस्टर्ब करू नका मोदी कोणी चलू नका पोलिसांक सगळ्यांनी सहकार्य करचे अशी आम्ही सगळी विनंती करता पोलीस सगळ्यांक रिक्वेस्ट करीत आसा परत एकदा तुमका पुढे परफॉर्म करचे पडटले आयचे चौथे स्पर्धक जावन आसा सावळवेरेचे सका हरी हांव परीक्षकांक विनंती करता की तांच्यांनी ह्या चौथ्या स्पर्धकाची नोंद घेवची मोदी हांगा पडून रावपाचें ना परतून एकदा हांव सगळ्यांक विनंती करता की तांच्यांनी आमच्या पथकांक व्यवस्थीत परफॉर्मन्स करपाक हांगा दिवचे कोणीच फुडें येवपाचें ना पुलीस वारंवार सगळ्यांक रिक्वेस्ट करीत आसा सावळवेरेचे पथकांना विनंती करता की तांच्यांनी दोन कडेन परफॉर्मन्स करपाचे हांगा प्लस फुडें जजींग चालू आसा तुमच्या मुखार स्पर्धक क्रमांक 4 सावळवेरेचे सगळे हरी तुमचे टाइम लिमिट असा 10 मिनिटां फक्त व्यवस्थित परफॉर्मन्स करपाक दिवचे असे सगळ्या लोकांकडे आम्ही विनंती करता कोणी